आमच्या अपराधांतच आम्ही जियेतान जाल्यार आमी पडटल्या. आतां फाटीर मुखार वास सुखी तरी तो शिक्षा लाय नसताना रावाना बापायच्या पातकाक लागून भुरग्यांक कोणी केला पाता कोणे बापायन देवा विरोध केल्ले पताके देवाक वळख नासतना केल्ले पताके देवाचे सारखे स्वरूप जोडी नासतना केल्ले पताके आपणे जोडूंक ना आपल्या भुरग्यांक ताणें दिवंक ना आपणे जोडूंक ना आपल्या नातरांक ताणें दिवंक ना आपणे जोडूंक ना आपल्या पंतुरांक ताणें दिवंक ना. आतां कित्याक पंतुरा म्हळ्यार ताका तेदोळ पर्यंत अवकाश आसा. एका आज्याक पंतुरां जाता म्हणसर तो जीव आसा जाल्यार ताका अवकाश आसा कितें करूंक भुरग्यांक नातरांक पंतुरांक देवाची वळख दिवंक. देखून तो 4 तकल्यो दवरल्यात. सेंतुरां झाडां मेळनात कोणाक नातरां आसात गी ना भुरगीं आसात गी ना नातरांक काजार जावन पंतुरां आसतात गी ना पंतुरांक भुरगीं जावन सेंतुरां मेळची बारी अप्रूप 5 जनरेशन कोणाक मेळना. देखून आज देवाचें उतर आमकां परत आमकां उडासा काडटा. आमी जेजू बरी तें सारकें स्वरूप बापाचें जोडीचें आनी पुता तें आसल्या बरी आमी तें आपणायचें पवित्र आत्म्या द्वारे तो एकवट बापा पुता सवय आमी जोडून संपूर्ण तरेन तें बरेंपण आदार हेरांकी आमच्या भुरग्यांक कालच्या शिकवण्यात सांगलें हर एकल्याक जबाबदारी आसा. कोणाक भुरगीं जाल्यांत तांकां जबाबदारी आसा कोणाक काजार जालां तांकां जबाबदारी आसा कोणाक नातरां आसा तांकां जबाबदारी आसा कोणाक पंतुरां आसा तांकांय जबाबदारी आसा. म्हज्या आज समजून एक आत्तां हें पवित्र आत्म्या उगडाव केल्लें सत्य हांवें जायते फावटी वाचलां 4 पिळग्यो कित्याक शिक्षा पूण मोग 1000 पिळग्यां पर्यंत शिक्षा कित्याक 4 पिळग्या पर्यंत म्हणून हांव चिंतून नासलो. पूण आतां म्हाका हांगासर आल तरी पवित्र आत्म्यान जाप दिली कित्याक तें तुमकां उगडापें करच्या खातीर. कशें म्हणटलें भावान सांगलें न्ही ताच्या आवयचें मागणें ताका जेजू थंय येवंक वाटुकती जाली. आतां आवयन मागल्या वरी ताका येवंक वाटुकती जाली ताचे वरी ताच्या भुरग्यांक वाटुकती जातली आनी ताच्या भुरग्यां मारिपा ताच्या नातरांक आनी उपरांत पंतुरांक वाटुकती जावंक आसा भावां भयणी. आसा बार जाणांक हें सत कळीत ना. हें सारकें आनी स्वरूप मनीस हांव जेजून जोडिल्ल्या बरी मनीस जाल्यार हर एकल्यानी आपणावंक आसा. बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें मनीस जाल्यार हर एकल्यांनी जात कात लेखी नासतना धर्म लेखी नासतना नीच उंच लेखी नासतना ग्रेस दुबळो लेखी ना शिकपी अशिकपी म्हळ्ळें लेखी नासतना ताची गरज ना आमकां संवसाराच्या खंयच्याचीच आमकां गरज ना. बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें जोडूंक हें आपणावंक खाली तुमकां एकच अवकाश ही सतां देवाच्या उतरां मुखार आयकून तुमी स्विकार करीचे आनी तुमी मेळटा पर्यंत तुमची मनां नितळ दवरचे तुमची काळजां नितळ दवरचे तुमचें सगळें जिवीत ताका मानवाच्या रितीन तुमी तयार करीत खंडीत जावन हें तुमकां जिवीत हांगाच संवसारांत आसतनाच तुमकां लाभता.